दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. ती आमच्या तोंडार भुरगीं काले अशें येतात, आवय बापायच्या, आवय बापायच्या वडिलाच्या तोंडार कालें पळोवंक अशें येतात. भुरगीं टिचराच्या तोंडार कालें पळोवंक अशें येतात. भुरगीं आमच्या पाद्राबाच्या तोंडार कालें पळयचें, दुरसोणेंगी दुरसोणेंगी तेंचे क्लिसो मनाय म्हणून आमी पाद्राबांनी तें करचें गी ना. आमच्या मुखार वडिलांच्या आवय बापायच्या तोंडार काले अशें येतात भुरग्यांचेर, भुरगीं काले अशें येतात, एक अशें येतात. कालें म्हळ्यार एप्रुवल, एप्रुवल. मामाक हांवें केल्लें ओपीक आसा, पसंद जालें म्हूण, पसंद पसंद एप्रुवल, पसंद जालें पुता तुवें केल्लें, तुवें केल्लें पसंद जालें म्हूण, तूं शिकलां हांवें बरें करना आयलें पसंद जालें. देखून इस्काला तावन येताना मार्क काडले गी, एक उणें घेते न्हू कितें व्हडली पुता म्हाका पसंद आ, एकटी तुवें 3 मार्क उणें काडले आनी एकटी गुंडावन दिल्लें कोण आनी एकटी तुका कळ्ळें आतां गुंडावन दिलें कशें करचें म्हूण, नेक्स्ट टायम तूं चड काडटाय म्हणून सब भुरग्यांक सांगलें जालें, पसंद जालें. त्यो आसो पसंदाच्यो आसो भुरगीं पळोवंक अशें येतात. हांगा आयल्या कोणीय भुरगीं खलीं आयल्यार आमी दुरसाना बरें बसून तांचे कडेन उलयता, तीन थोडे सांगता आमी वेळाक काका मोबायलाक चड दिलो, फ्रेंडशिपाक चड दिलो, आळे मार्क कोण आयले तर तांकां कांय करचें पडटा तुवें म्हणून आमी कांय सांगना, तांकां तांचे कडेन करयता. तीन सांगता बादाळ अशें अशें चडटा अशें चडटा तर गॅरंटी गे पातयेत गे अशें केल्यार तूं अशें केल्यार खंडीत सक्सेसफूल जाताय, तूं करयेत म्हूण म्हणजे पातयेन अडयताय गी, हांगा पातयेन दिताय गी, हो पवित्र जागो पातयेनी पातयेत गी आमी, तूं पातयेन घट्ट हांव सांगताय गी ह्या पवित्र थळार हो मागड्याचें घरी आत्मज्योती आश्रम. भुरगीं म्हणटा खंडीत फादर तुमी पळया म्हणून कंप्युटर हें सोडटात, वॉट्सॅप आनी परत सोडटात आनी एक टायम टेबल सांग पळया, आमी पेन आनी पेपर दिता, आमी रेडी आहा ते पेन आनी पेपर. 10th stand आहा एक, थंय जेजूचें मुखामळ देखून आमी 10th दवरलां, 10th वचून बरें कितें म्हळ्यार जेजू दिसता तांकां, जेजूची कृपा म्हळ्यार पयर पवित्र आसा, देखून 10th रावन बरोवन 10th रावन आमकां म्हणजे काळीज आहा थंय 10th त्या स्टँडार बरोवन हाडटात म्हाका टायम टेबल, 10th follow करतात, पळय मार्क पळया. ताणींत करचें, ताणींत करचें ती आप आश येतात. एक कालें म्हळ्यार एप्रुवल आनी एक आमचें येतात मोग, मोग. देखून भुरगीं हांगा आयिल्ले आसा मोगान पळयता हांव. आनी धाकट्या भुरग्यांक आमी चॉकलेट हाडून दवरल्यांत, तांकां जाय जाल्यार भोगता आमी धांवन दिना, तुमकां जाय जाल्यार चॉकलेटां भुरगीं वचून काण येतात, 1 2 3 काण येतात भुरगीं. पळया मोग मोग दाखयला आमी, दाखोवन जाले तें बॉक्सान पळय काल्या म्हूण चॉकलेटां भुरगीं वचून काडटा चॉकलेटां, आमी दिना तांकां, तांणी काडीचें तांकां जाय जाल्यार. तशें वत्ताय वत्ताय करना खायना जाल्यार बेश्टें प्रेशर घालून नजो. देखून हे मोग थोडे बगता एक बीक ग्रेड मेळ्ळी एका त्या म्हणलीं उतरां वडिलांनी भुरग्यांक दुखतात ती, कित्याक म्हळ्यार प्रेशर असो ग्रेडीचेर, बी मेळोंक नजो, सी मेळ्ळ्यार भुरग्यांक खंय मार्केटार सी पडली ग्रेड, हे देवा त्या भुरग्यांक बियान बियान कांपोवन आनी देदेस्पर जावन येता. खंयच्या कॉलेजीन तुका घालचें आनी कितें करचें मुखार म्हळ्यार भुरगीं म्हणटात आनी मुखार मुखार बरो वचना, हांव बरो जाता म्हणल्यार बरो वचना हांव, नो होप नो होप, म्हाका बरो जाता म्हणल्यार म्हज्या काळजांत व्हड जाता म्हणल्यार आशात ना, हांव व्हड जाता बरो सांबाळ जोडटा आनी म्हाका एक कारखान्यात अमुक जिणी रुपीत करता आनी घर जाता म्हणटा आनी आबाक व्हडली मायक पळयता, मम्मीक डाडाक पळयता म्हणल्यार म्हाका बरो वचत ना, आशात ना, अळे म्हाका जायना म्हणल्यार तांचें चिंताप येता. मागीर कितलें तुवें ट्युशन दी, कितलें शिकय, खंयच्या इस्कालाक घाल, ताचें तें आशा नासल्यार कोणेय म्हाज्या माथ्या घालूंक जायना. गोड्याक तुमी पिवंक उदक नाका जाल्यार एका बाकेटींनी व्हडल्या न्हंयच्या व्हडल्या तोळ्याक व्हडल्या न्हंयक व्हरा तुमी, पळय उदक पिवून दी पळय नाका जाल्यार, निराशा जाल्यार. देखून ताका नाका जाल्यार ती तशेंच करतात, सोंड सोडटात. थोडे ती ब्रेथलेस जाता, उस्वास काडूंक जायना, ब्रेथलेस उठतना ब्रेथलेस जाता म्हाका म्हणटात, ब्रेथलेस आनी चॅकलिस्ट, चॅकलिस्ट आसले भुरग्यांक ब्रेथलेस जाता. भुरगीं अण्ण आयली हांगा, अण्ण येतात भुरग्यांक ब्रेथलेस, उस्वास अशें करून ब्रेथलेस, तांकां कालिंगे जाल्ल्या बरी वयर पळोवचें आनी कालिंगेशें जाल्ल्या बरी जाता तांकां, कालिंगेक वयर कालिंगे तांकां एक कालिंगेक तांकां जाल्ल्या बरी जाता म्हाका तें पळयतना. तांचे उलोवन आसल्या आसतना तें मागीर सांगलें आसतना आमकां बिणचें आनी परत सांगलें तक्षणा भुरग्यांक आंज बडव्याच्या सांगलां भुरगीं मागीर ब्रेथलेस जायनात, ब्रेथलेस जावचें, ब्रेथलेस तीं बावतात बावतात आनी एका तरेच्या आंकांत आंकांत आनी गेटी कडेन सोरोप आसा म्हणटा आंक काडटा पळय भुरगीं तशें आंक काडटात. हे मार्क लिस्ट चॅकलिस्ट म्हणटाना, चॅकलिस्ट म्हळ्यार ग्रेड मार्क कितले, ग्रेड खंयची, होमवर्क कितले आनी ही चॅकलिस्ट, चॅकलिस्ट ही कॉलेज मेळटा गी ती कॉलेज मतींत पुरा चॅक करतात, मार्क मेळटा ना त्या कॉलेजीन सीट मेळटा गी काल म्हणलें प्रेशर पडलें. चॅकलिस्ट ही चॅकलिस्ट दळडीर, दळडीर म्हळ्यार दळडीर, ही चॅकलिस्ट भुरग्यांक करून वचो, भुरग्यां आसल्या बरें देवान दिल्या बरें वाडोवन दी वाडोवन दी. तशें ब्रेथलेस हँग हांव निराशेची आशावादी न्ही निराशावादी जातात भुरग्यांनी, आशावादी जायचे, हांव व्हड जाता, म्हाका देवान निर्मिल्लो उद्दां हांव खाणें येता, तें जॉब हांव करतां आनी हांव सक्सेसफूल जाता कंपनींत म्हणलें आशावादी जायजे. निराशावादी म्हाका खंय जागो ना संवसारार, हांव मेल्यार बरें म्हणलें चिंता भुरग्यांक ल्हानपणांत हांव हाडूं नजो. वय वय म्हजें हें म्हजें जिवीत उपकारता गे, कासा प्रेजना कासा गे म्हजें जिवीत म्हणलें चिंताप आमी हाडूं नजो. जायते फावटी आमी चिंता आमचें हें जिवीत भुरग्यांचें भुरगीं चिंतात म्हणजे खासा प्रेजनांतलें जिवीत हें, खासा प्रेजनांतलें म्हाका आशा म्हणली ना, वयरेची आशा ना म्हाका, म्हाका वयरेची आशा हांव व्हड जाता म्हणलें आशा चूर म्हणली आशा ना. म्हजें जिवीत हें खासा प्रेजनांतलें जिवीत जावंक पावलां, खासा प्रेजनांतलें जिवीत जालां म्हणून आमी जायते फावटी सांगता, जायते फावटी तांकां भोगता वर्थलेस म्हणून. Am I worth, am I any worth? म्हाका कले म्हणी आनी मुखार म्हाका मावल्लें आसा गे मोलादी गे, हांव हांव काय युजलेस, उपकारा पडनासलो कोयर. थोडे फावटी आमी हळ्ळेच्या भाशेन सांगता झार्न उडयलो सान्नीचो कुंटो म्हणून, उपकारा पडना. झार्न उडयल्या उपरांत उडयल्या उपरांत ताका मोल ना, काडून उडोवचो, झडटाना पयलें जाय कोयर काडूंक जाय तशें. देखून म्हाका ती ती आमी चिंता तांकां ह्या कॉलेजींत सीट मेळना जाल्यार, ह्या इस्कॉलांत सीट मेळना जाल्यार, त्या कॉलेजींत सीट मेळना जाल्यार, ह्या इंजिनियरींग कॉलेजींत भायर येना जाल्यार म्हजो भुरगो त्या इंजिनियरींग कॉलेजीन कंप्लीट करना जाल्यार म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक फुडार ना म्हणून. देखून ल्हान तावन दबाजो दबाव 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 भुरग्याच्या वयर दबाव, ज्या चॅकलिस्ट काडून दबाव, इतले मार्क म्हळ्यार मात हांगा मेळटा, इतले मार्क म्हळ्यार मात हांगा येता कंपनीक येता, त्यो थोडें काडून आमी चॅकलिस्ट करून भुरग्यांचेर आमी काय करता तांचेर दबाव घालता, दबाव घालता. वय आमी चिंता तांचे फुडार तांकां तें एचीव करूंक जायना, ह्या कॉलेजींत वचून इंजिनियरींग कॉलेजी वचूंक एचीव करूंक जायना, तो कोर्स काडून मुखार वचून म्हज्या पुताक जायना म्हणलें चिंताप आमी घालता. देखून आमी चिंता म्हजी कुमोक आतां तुका नासल्यार, आतां हांवें तुज्या फाटी पडनासल्यार, आतां तुका हांवें चॅकलिस्ट करना जाल्यार, तुज्या फाटी पडोवन होमवर्क आनी पुरो हांवें करना जाल्यार तुजे न्ही मुखार येवंक जायना, त्या कॉलेजी वचूंक जायना, त्या कॉलेजीन शिकनासल्यार तुका त्या व्हडल्या संस्था वचूंक जायना आनी व्हडल्या अमेरिका वचूंक जायना म्हणून आमी चिंता आनी पुरा आमी चिंता हें आमचें चिंताप. देखून देखून आमी काय करता ओवर प्रोटेक्शन करता. ल्हान भुरगीं आसतना आमची चॅकलिस्ट करून जाता मतींत आनी चॅकलिस्ट मतींत केल्या उपरांत ती चॅक करता, अरे हें करता गे, स्कोर काडटा गे, मुखार येता गे आनी ब्रिलियंट आहा गे, हांव हुशार गे, तांतू हुशार गे, पुरो चॅक करता आनी ओवर प्रोटेक्शन करून खाण येता आनी ओवर डिरेक्शन दिता. आतां हांगा बसूं, आतां थंय बसूं वास, आतां ट्युशनां वचूं, 8 तावन थंय 9 वचूं, 9 तावन 10 म्हणसर त्या घरा वचूं, ती टिचर ट्युशन काडे आळे आमी काय करता आमी आमी डिरेक्शन दिता, गायड करता, डिरेक्शन दिता, तशें कर अशें कर म्हूण सांगता हांव तांकां. तेदळा आमच्या भुरग्यांक वंचीत करता हें आमी उडास दवरचें. आमच्या भुरग्यांक वंचीत करता एका मेन संगती तांच्या जिणेची गरज संगत, ही गरज संग हर एका भुरग्यांक जायचे. ओ ही आतां बिल गेट्स पळया, ताच्या जिणेंत हें दिसून येता म्हाका. नारायण मूर्ती सुधा मूर्ती पळया, तांच्या उलाण्यान कळोन येता हें तांच्या आवय बापायन तांच्या काळजान घाल्लें. तो राहुल गांधी जाल्यार पळया ताच्या काळजांत हें आसा. देखून व्हडलो व्हडले म्हणी व्हड आतां मनमोहन सिंगान ताच्या उलाण्यान कळटा हें ताच्या कळ्ळें तें आमची जिणी यशस्वी करचें, जिणी सक्सेसफूल करचें, बऱ्या कामार बऱ्या कंपनीन कामांतल्या काडनातल्या बरी तांकां वयर येवच्या बरी एक संगता कली ती मुख्य विशय भुरग्यांत थंय आमी आसाचे. ताका म्हणटात self efficacy. Self efficacy, self efficacy म्हळ्यार सेल्फ म्हळ्यार हांव तूं, एफिकेसी म्हळ्यार परिणामकारी, हांवें परिणामकारी जावचें. इंग्लिशान ताका सेल्फ एफिकेसी म्हणटात, सायकोलॉजीन तो व्हडलो शब्द सेल्फ एफिकेसी म्हणून. सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार म्हजें जिवीत म्हाका रुपीत करूंक म्हाका तांक आसा, हांवें अशें केल्यार हांव सक्सेसफूल जाता म्हणलें तें भितरलें एक सकत ती, ताका सेल्फ एफिकेसी म्हणटात. आनी तोलो मनीस एका कंपनीक गेले जाल्यार हायली सक्सेसफूल, हायली सक्सेसफूल, तोलो एकलो लिडर जालो जाल्यार highly successful, highly self efficacy म्हणटा. थोड्या राज्यांनी चीफ मिनिस्टर तोले आसात. आतां केरळाचो पळय तो म्हणालो एक दीस उलयतना ताणें सुरूक सांगलें मार्चांत, आं येवन दी कोरोना येवन दी आमकां ताका तडवंक वता म्हण. आनी कळ्ळें खेर कणयलें एकलो व्हडलो मनीस खंय तावन आयिल्लो सांगता, व्हडलो मनीस तो, ताका इलेक्शन क्वॉरंटिनांत घालो, तें क्वॉरंटिनांत घालो. तो पावच्या पयलें ताका रूम आनी पुरा रेडी केला, ताका पावच्या पयलें ताका ताप आसा की पळोवन आनी पुरा 15 दीस ताका दवरलो ताच्या घालांत. आनी इंग्लिशान सांगता तो केरळांत व्हडलो अमेरिकाचो व्हडलो मनीस अमेरिका तावन आयिल्लो, ताका आनी ताच्या बायलेक आनी ताच्या भुरग्यांक एका वॉटलाक केलें खंय आनी व्हडलो व्हरून ताणें वॉटलान दवरलें ताका. वॉटलान दवर न्हू ताका ते वॉटलान येतना एका 2 दिसांची फ्रुट्सां ताका कालें जाय तें सगळें रेडी आसा, तें मेजार कालें सगळें रेडी आसा. आनी तो जाय जाल्यो वस्तू तें कापी टी करचें आनी पुरो थंय दवरल्यात. फ्लास्क जाय जाल्यार पुरो रांदचें आनी पुरा तांकां जाल्यार ताणें वटलान ताणें त्या रुमांत त्या फ्लॅट दिल्ल्यान तांकां तांचो तांणी रांदून खावयेत, नातल्यार आनी तांणी वटलांतलें खावयेत, काल्यां करयेत. वो म्हणटा हांवें स्वप्नान चिंतन म्हजें केरळा इतलें वयर जालां म्हूण. तांचो चीफ मिनिस्टर, तांचे हेल्थ मिनिस्टर, बीबीसीन तांकां इंटरव्यू काडून आमी पळयलें, 8 वरांच्या न्यूजार दाखयलें आमकां. पळया गी, पळया पळय पळय तांकां त्या चीफ मिनिस्टर हें सेल्फ एफिकेसी येता, म्हाका जाता, कोहली पिडा जाल जावन म्हाका कंट्रोल करूंक जाता. हें कितें आमच्या भुरग्यांक चॅकलिस्ट चॅक करच्या बदलाक पुता तुका जाता केल्यार म्हणून आनी आमी ताचें होमवर्क करून आमी करूं जो भुरग्यांक होमवर्क आमी बिलकुल इस्कलान हांव टिचरांक सांगतालो होमवर्क तुमी करच्या बरी करिनाकात, होमवर्क दिया, तांणी भुरग्यांनी प्रेशर घालनाकात, तांणी करच्या बरी करा म्हूण. आमचे भुरगे चडावत होमवर्क करून येतले, आमी सड्ड प्रेशर घालनातले, भुरगीं करून येतलीं. लेखांच्या व्हडली पट्टी दिताले हांव, 10 लेखांक करचे म्हूण सांगताले हांव, भुरगीं तर 10 लेखां इसोवन करून तांतली करून येतालीं, गुत्त नासली लेखां ती घरा इस्कलान देवन विचारताली. देखून आमकां सड्ड भुरग्यांचेर भुरग्यां थावन कस मेळनातले क्लासींत. आमी भुरग्यां थावन तांचे थावन आवय बापायन कितें करचें म्हळ्यार सेल्फ एफिकेसी वत्तू दिजे. सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार कालें करचें आवय बापायन म्हळ्यार भुरग्यां थावन तांची जबाबदारी समजून ह्या नमने तूं टायम वेस्ट कशें जाल्यार मोबायलार पडलो तूं वयर येना म्हणलें चिंताप आवय बापायन सांगून जो तांकां डायरेक्ट सांगून जो तांकां तूं बोगच्या बरी तूं कशें वयर येताय तूं म्हणलें चिंताप तांकां दिचें. ताणीच तांचें होमवर्क करच्या बरी तांकां कितें जाय तें हिसून काडूं. खंयच्या कॉलेजीन गेल्यार सक्सेसफूल जाता म्हणून 8व्या 9व्या क्लासींत गोत गोत आसायचें तो काल जाता तें जायचें जाल्यार डॉक्टर जायचें जाल्यार कितलें शिकायचें, टॉप इंजिनियर जाल्यार काल शिकायचें, अमेरिका आनी ऑस्ट्रेलिया येता जाल्यार काल करचें, अमेरिका आनी ऑस्ट्रेलिया ताणें तिसून काडिचें आनी वचूंक तांचें करूंक ती सकत ताका आसा गी तें गेल्ल्या मागीर तो फुलता गी तें फुलोवन वयर येता की फळादीक जाता की जिणी म्हणल्यार आवय बापायनी तितलें चिंतून धाडचें. ಒಟ್ಟು ऑस्ट्रेलिया गेल्ल्या हर एकल्या गेल्ल्यान तें कामां मेळटा म्हणलें स्वप्नान चिंतून जो ती फुलुल्ल्या मात केपेबल आसल्या एबिलिटी आसल्या मात तांक आसल्या मात तें काम दिता तें तुवें करेचें. व्हडल्या बँकाचो मॅनेजर जाल्यार तुका पल्यात करतात ती फाटीं घालनात ऑस्ट्रेलियान मेळटा तुका ती तांक आसा गी पळयता तुका आपण इंटरव्यू कोण आनी पळय त्या नमनेर तूं वयर येताय, त्या नमनेर तावन वयर येताय तूं. तशें तलें चिंताप देखून सेल्फ एफिकेसी तांचे वय तांचे तांकी तावन तांची तांकां वत्तू दिजे आमी. ही मुळावी संगत वो मुळावो विशय भुरग्यांक ल्हान तावन सेल्फ एफिकेसीचेर वत्तू दिवंक शिकयचे. सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार ताची तांक ताका आसा जाता म्हजी जिणी अशें केल्यार म्हज्या जिणेवर हांव हल्या क्षेत्रांत हांव वयर येता म्हणली सेल्फ एफिकेसी गरज तांचे जिणी बांदून हाडूंक सेल्फ एफिकेसी गरज. आतां सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार सेल्फ एफिकेसी सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार केन्ना एकलो आपणाचेर भार घालता ताचेर भार घालूंक शिकायचें. आवय बापायन भार घालूं जो आवय बापायचेर भायर घालूं भार घालूं जो भुरग्यांनी तांचेर तांचोच भार तांणी काडण्याचें तांणी भार काडणे होमवर्क करचो ग्रेडी काडचो मुखार येवचो तांकां जाय जाल्यार शिकचो भार तांचेर तांणी ल्हान तावन करण्याचें ल्हान तावन तांणी घालच्या बरी हें आवय बापायन पळयचें. तांकां केन्ना एकलो आपणाचेर भार घालना आपणाच्या करण्यांनी म्हज्या करण्यांनी through my deeds through my work बरें करूंक जाता, बरें फळ हाडूंक जाता, बरें जिवीत मांडूंक जाता, बरो फायदो बरी उत्पत्ती म्हाका करूंक जाता. कंपनीन गेल्यार हांव इतलें इतलें साधन करूंक जाता म्हणलें कंपनी गेलो जाल्यार हातूं म्हाका वयर येवंक जाता, हातूं म्हाका बळो फळ काडूंक जाता, कंपनीक इनकम करूंक जाता, म्हाका इनकम करूंक जाता, म्हजें जिवन रुपीत करूंक जाता, म्हाका घर काडूंक जाता, कार काडूंक जाता, जागो काडूंक जाता, सेवा करूंक जाता, 10 जाणांक बरो पडचो हांव जाता म्हणलें तें चिंताप घालचें ताका म्हणटा सेल्फ एफिकेसी. मदर तेरेजा बगलें तिका म्हाका भुरग्यांक वाटेर आयल्या भुरग्यांक आपोवन विसून हाडून तांकां पोशण करूंक हें देवान निर्मिलां, देव म्हाका आदार दिता, म्हाका हें जाता देवाच्या बळान जाता म्हूण. देखून सांपावलो म्हणटा फिलिपेकारां बरयल्या पत्रांत ह्या भुरग्यांक अध्याय 4 वय अध्याय 4 अध्यायांत 13 श्लोक 4:13 तो सांगता खाल्या म्हूण सांगल्यार देवान म्हाका कृपा दिल्ली आसता, देवान म्हाका बळ दिल्लें आसतना म्हाका सर संगती करूंक जाता. ताणें बळ दिता तो म्हाका तांक दिता, ताणें तांक दिल्ली आसतना सर संगती म्हाका करूंक जातात म्हूण. देखून हांवें सांगचें बरें तुका करूंक जाय पडटा म्हाका मॅथ्सान फूल मार्क काडी बरे मार्क काडीचे हें तूं रिपीट कर 25 पटी 4:13 फिलिपियन्स 4:13 देवान तांक दिल्ली आसतना म्हाका सगळी संगती करूंक जातात करूंक जातात. हाका म्हणटात सेल्फ एफिकेसी. सेल्फ बायबलांत येता पळय सायकोलॉजी आतां आयिल्ली बायबलांत त्या दाळा आतां सदांच अमेरिकांत मेन टॉक म्हळ्यार सेल्फ एफिकेसी. सेल्फ एफिकेसी भुरग्यांक शिकयता ल्हान तावन ल्हान भुरगे LKG तावन सेल्फ एफिकेसी. आवय बापायनी हाका वत्तू दिजे, आमच्या आवय बापायनी सेल्फ एफिकेसी वत्तू दिजे, कळ्ळें गी? तशें देखून म्हाका म्हज्या म्हाका बरें करूंक जाता, म्हाका फायदो जोडूंक जाता, म्हाका उत्पत्ती करूंक जाता, म्हाका तांक आसा म्हणून हें करूंक जाता म्हणलें ताणें लेखीजे, भितर लेखीजे, ताका भोगाजे, दीस रात भोगाजे. आवय बापायनी अशें तांकां तांणी सांगून जोगी तुका जाता म्हणून तांकां तो भोगच्या बरी आवय बापायनी करीचे, सांगनासतना तांच्या करण्यांनी, तांच्या दोळ्यांनी, तांच्या आसांनी म्हज्या पुता जाता म्हणून हर एकाक वप्पी गे पसंत दाखयतना म्हाका जाता म्हणून भुरग्यांक बघता ती करून दाखयता तुमकां. तांची कामां वचनात. कोणा कडेन सेल्फ एफिकेसी आसा तांची कामां बिलकूल वचनात. कंपनीक तो जाय, तो उत्पत्ती हाडटा, तो प्रोडक्टीव करता, तो जाय यशस्वी करता, तो कंपनी सक्सेसफूल करता, कंपनी बुडोवंक सोडिना. अल्या जाणांक ते दोन काडयतात, दोन काण 65 वर्सां जालीं तो जाय तांकां. तो कितें म्हळ्यार त्या नमने हेरांक आनी कुमोक करून ते तो ताचें ताचें ब्रांच आपले ते सक्सेसफूल. तो नासल्यार हेरांक काम करूंक जायना गो, ताचे कडेन एक्सपिरियन्स इतल्या वो तितलें सांगून दिता तांकां, हें करा हें करा हें करा हें करा, सगळ्यान ताचें मात न्ही हर एकल्यान काम करता. देखून ताका लाखां वयर रुपये दिवन दवरल्या ताका. देखून प्लॅनिंग, मांडावळ, डिसायडींग, निर्धार करतना, निर्धार करतना, मांडावळ प्लॅनिंग करतना, आनी घालून ओपिंग आनी कोपिंग म्हणटात, निभायसूद, निभायसूद, दिल्लें काम परिपूर्ण करचें तें निभायसूद. देखून तें काम आनी trial and error, trial and error करून करचें. चूक जाल्यार सांगता फाल्यां समा करता, आनी एकटी करून पळय म्हणून, आनी एकटी करून ट्रायल अँड एरर. एकटी चूक जाली, इतले नर्स जाले व्हडलें तूं भियेनाका, व्हडलें आनी एकटी परतून हें काणें तें तुका जायना जाल्यार हें काणें हाडे. तशें ट्रायल अँड एरर, प्रयत्न आनी हय प्रयत्न आनी सूख, सूख आनी प्रयत्न कर, सूख जाल्यार व्हडली. ड्रिमींग आनी एक्सपिरियन्स, तुवें ड्रीम करचें, तुवें स्वप्नायचें आनी अणभव जोडीचे, स्वप्न स्वप्नायचें तो स्वप्नाचो स्वप्नाव न्हू तें कामांक कर तुवें अलेलें करता, अशें अशें जाता, अशें डॉक्टर जाता. आतां इल्लो तो अणभव जोडीचे तुवें. कोणाक व्हडली मायक डायबिटीज आसतना कशें इंजेक्शन दिता तें पुरा पळोवन, कशें बँडेज करतात गायक आनी पुरा पळोवन, ल्हानपणांत हांव हाडे तुवें एक्सपिरियन्स जोडणेचें, अणभव जोडणेचे. देखून हांव सांगना की वडिलांनी बेजबाबदारी काडचे भुरग्यांच्या ल्हान तावन खबरेक तोचून जो म्हूण हांव सांगना, तांणी बेजबाबदारी काडचे भुरग्यांची जबाबदारी काडून जो म्हूण हांव बिलकूल तुमकां सांगना, हांव बिलकूल सांगना. तुमी तुमच्या इतल्याक तासा, भुरगीं भुरग्यांच्या इतल्याक तासोन दी म्हणून हांव सांगूंक वचना, हांव सांगूंक वचना. एक सांगचें काय म्हळ्यार आमी वडिलांनी बॅक ऑफ करचें, लेट ऑफ, सोण सोडा भुरग्यांक, सोण सोडा, बॅक ऑफ करा तुमी तांच्यातल्याक तासोन ती सोण सोडा भुरग्यांक, हें करचें म्हूण हांव सांगूना, हांव हें करूंक बसना. पूण एक सांगता म्हळ्यार आमी grade, mark, score, hell with it, hell with it. इंग्लिशान म्हाका कोंकणी सांगूंक जायना, हें तें खासा प्रेजर नासलें. हेल विथ it, score पळयनाकात आनी इस्काल पळयनाका, तेंच इस्काल जायचे, तित कॉलेज जायचे, तित इंजिनियरींग कॉलेज जायचे, हातूंत शिकायचें तातूंत. हाका तुमी चॅकलिस्ट ल्हानपणान करूंक वचनाकात, वचना तें भुरग्याक सोडा, खंयची कॉलेज जाय खंय ताणें वयर येयचें ताका सोडा. Hell with it, college, career, success, हातूंत सक्सेस आसा आमची ते नाकात, हातूंत सक्सेस ना. मागीर हे narrow definition of success, narrow definition, ल्हान संगत यशस्वी जिणेची ल्हान संगती, ल्हान करून खाणयली आमी, व्हडली संगत यशस्वी जिणेक. देखून भुरग्यांक आमी घट्ट करूंक पळयचें. Praise the Lord, hallelujah. मोगाच्या न्हू भुरग्यांक घट्ट बुन्याद ही चॅकलिस्ट न्ही. ही चॅकलिस्ट तुमी पळोवंक गेल्या जाल्यार कितले स्कोर काडले, कितले होमवर्क केलें, तूं कितें आज तुका कितली प्रशंसा मेळ्ळी, कितली ग्रेड मेळ्ळी तुका, खंयची ग्रेड, वयली ग्रेड मेळ्ळी की या बी सी डी मेळ्ळी, खंयची ग्रेड मेळ्ळी, ए प्लस मेळ्ळें की हांव खालें. हें पुरा भुरग्यांची घट्ट बुन्याद जायना उडास चोरा. अशें केल्ले भुरगीं हाळे कामां उसाळटात, कामां उसाळटात, कामां गेल्यान भुरग्यांची व्हड्यांची. आनी पळया तुमी हे तुमी पळयता 65 70 म्हणसर थोडे कंपनींनी काम करतात, जीं कामां वचनात. पळया कित्याक तो कंपनीक जाय, त्या ब्रांचान तो जाय, तो आल्यार मात 10 जाणां सांगता काम करता, 10 जाणांक कुमक करता, तो 10 जाणां मेळून प्लॅनिंग करना, अशें करया तशें करया म्हणून तूं कुमक करता. एकलो तो मनीस म्हाका म्हणटालो, ताका कंपनींतलो काडिना, ताका 65 वर जालें, म्हज्या सिनियर तो इस्कॉलांत आसतना, मोगाचें न्हू तो सिनियर जावन आसलो म्हज्याकय, आनी तेदा कंपनींतले ताका काडिनात. कित्याक म्हण सांगल्यार तो म्हणटा एक एल्युमिनियमाच्या भितर वचून ल्हानशें काम चड उणें जाल्यार ते फ्यूज म्हणी कालो जालो जाल्यार ते उलपार मरतात. तेग जाण तेग जाणान भितर वचाय, तेगांचें काम तें. देखून मुखार वो गेलो खंय, मुखार वो वचून त्या कंपनीच्या चेंबरा भितर वचून तितले slowly inch by inch study करून स्टडी करून स्टडी करून ती कंपनीचें सुजालानांतलें मिशीन तांणी चलच्या बरी केलें, कंपनी जावच्या बरी केलें. एक सकाळीं गेल्ले ते 8 वरांचेर कोण गेल्ले खंय, ते एक 11 11:30 जातना त्या मिशिनांत भायर आयले खंय, भितर वचून रुमा भितर वचून. मागीर ती जनरेटर गुंता खंय म्हणी तिके सूख आनी पुरो जाली जाल्यार ते भस्म जातात घडये भितर. तितलें इंच बाय इंच वचोन तांणी काम करून आयलें म्हूण जाल्यार मनशां कामांतलें काडटात की सांगाता मेळोन फायंड आवट करना आनी पुरो. देखून तितले हुशार आसले आसात. देखून भुरग्यांची घट्ट बुन्याद खंयचे म्हणून मस्त विचारता भुरगे. हें हांगा भुरग्यांक कावन्सिलींग काडटना हें भुरग्यांक हांव सांगता ल्हानपणी तावन भुरग्यांक LKG तावन सांगून सुरू करता. हें LKG तावन सेल्फ एफिकेसी कालिंग म्हळ्यार आवय बापायच्या मतीन तितलें घालता गे हांव ते पळयता ती भुरगीं पळया कुडले चेंज येता ती 5वेंतलीं 4थेंतलीं 3रेंतलीं 6वेंतलीं 7वेंतलीं. सेल्फ एफिकेसी म्हळ्यार ताका तांक आसा, तुका फळादीक करूंक जाता, उत्पन्न करूंक जाता, तुका उत्पत्ती करूंक जाता, उत्पत्ती करूंक जाता, फळ काडूंक जाता, तुका कर तुज्या कामांत मुखार येवंक जाता म्हणलें ताका सोदून काड, ताका त्या वस्तू दिवन भुरग्यांनी शिकायचें. आमी कर म्हूण सांगू नजो, भुरग्यांक वस्तू दिवच्या ताणींच सांगच्या बरी तांकां तें रियलायज करचें. वडिलांनी पयलें रियलायज करचें म्हज्या भुरग्यान अशें केलें म्हजो भुरगो सक्सेसफूल यशस्वी जाता म्हणलें वडिलांनी रियलायज करचें. तशेंच भुरग्यांनी रियलायज करचें. भुरग्यांनी तशें रियलायज केली भुरगीं वॉट्सॅपार वेळ करची नात, बसून शिकतात, बसून शिकतात आनी ती तयाराय करतात, इल्लें खेळटात. आवय बापाय खुशी आहात, भुरगीं खुशी आहात. बरें मार इस्कॉलान जावचें अजापां पळोवन इस्कॉलाचे टिचरां सांगता आरे थंय व्हरा आत्मज्योतीक वचा व्हरा भुरग्यांक म्हणून इस्कॉलान टिचरां धाडटात ह्या भुरग्यांची यशस्वी कथा पळोवन. देखून मोगाचें न्हू घट्ट बुन्याद कशी घेवन घट्ट बुन्याद खालें म्हळ्यार पयलो मोग आवय बापायनी इस्कॉला तावन येतना कल मेळ्ळें, प्रश्न मेळ्ळे, स्कोर मेळ्ळे की तें मेळ्ळें कांय ना, भुरग्यांक पटलून दवरचें. भुरगीं सांगून दित मम्मा म्हाका आज टिचरीन 2 स्टारांक घाल्यांत, म्हाका पटलून धरलें, म्हाका उखल वय की राजा हांव उखलता म्हणून उखलचें. तशें तुमी सारून तो आयलेक्शन तुमी आसात जे आनी ताणें केल्लें प्रशंसा दाखयचे, ओप्पिगे दाखयचे, ओप्पिगे एप्रुवल एप्रूव जालें एग्री एग्री पुता वण्णी पुता म्हणाचें एग्री जायचें एक तें. दुसरें चोर्स म्हणटा आमी, चोर्स इंग्लीश भाशेन चोर म्हळ्यार चोर, हिंदी भाशेन चोर म्हणी चोर्स. चोर्स म्हूण सांगल्यार दिसपडचें दिनचर्या खेळ आसा. ल्हान भुरग्यांक तावन शिकयचें काप धुवंक, झाडांक उदक घालूंक. हांगा बागेटींतलें उदक त्या 5 झाडां आसात तें पोट आसात, 5 फुलांची आसात दालयो आसात, ताका उदक घालूंक, इल्लेशें घर पुसूंक, मॅस पुसूंक, ही शिकयलें भुरगीं टॉप. घरकाम शिकयचें, घरकामाचें थोड्या घरांनी आमच्या कावन्सिलींग आयल्याच्या घरा आमी तेन्ना येतना विजीट करता हांव, चरखे जावन दी चेडवान जावन दी ती भितर वचून आमकां पिवंक आनी पुरो सरबात गी आनी म्हणटा. आनी थोड्या कडेन आवय म्हणटा फादर म्हज्या दुयेन आज इतली बरी चटणी केल्या, इतली चटणी केल्या तुमी साकून पळया 2 करता दिसा एक एक चटणी करता फादर आमच्या वॉट्सॅपार पळोवन आनी पुरा म्हणून. आनी पूत फादर म्हज्या पुतान बिरयानी केल्या फादर तुमी जेवंक येचे, काल तो आमकां पुरा वस्तू हाडून दवरल्यात, तुमकां आपयतालो आतां आपयली या फादर दाय कर फोन करता आमकां पयल्या दिसा. मागीर आमी येता तांच्या घरा त्या पुतान केल्लें म्हणल्या खातीर, ताका प्रशंसा दिवच्या खातीर, एप्रुवल दिवच्या खातीर. कितले बरें करतात गोता गे भुरगे चरखे अशें. आनी थोडे फावटी चरख्यांनी गार्डन करचें आनी घरा इंजिनियरींग करतना घरा झाडचें पुसचें आनी पुरा हें घरचें काम करचें, घरचें काम करचें हें तांचें बांदून हाडिचें. तेन्ना घराचें तो गरजो पळयता मम्मी एकलीता तिका आतां पुराय उदक घालूंक आनी जायना, डाडा बायल्या गांवांत काम करता, हांव वगेत बसता, हें पुरा कोणी आयल्यार हें पुरा कळ्ळें म्हणटा तो मांडावळ करता, वस्तू दडी करता, इस्त्री घालता, थंय दवरता, हें फोल्ड करता, हें पुरा सोमा करता, तिका एकल्या मम्मी कितलें काम करूंक जाता गे. थोड्या घरांनी वस्तू पडोनात, त्यागां जाणां भुरगीं आसात, वस्तू इतल्यो पडोनात, वडिलांनी शिकोवंक ना, शिकोवंक ना तांकां. म्हजी फ्रेंड्स आसात दुबाय विल्सन आनी फातिमा म्हूण सांगून मस्त पटी ती म्हाका फोटो धाडटात, ह्या भुरग्यांनी मसली सुटी करची, बेडां सुटी करची, ताचेर आवयन शिकोवन दिल्ल्या बरी बेडां सुटी करची, रांदे सुटी करची, मागीर थंय जाल्या उपरांत फुलां झाडां करची, तांणी फुलां झाडां करची, पुसचें दन पुसची आनी पुरो शिकयलां. 7वे 8वेंत आहात आतां कितलें मस्त तांकां विशय कळ्ळो, आळ्यान कडच्यान पुरो कांय आतां शिकयतात घेवन आतां. आनी डेली चोर्स हें शिकयचें म्हळ्यार दिनचर्या, दिनचर्या केला आसा तें करचें तें हें करा. त्या जाल्यार तो कंपनींत कहली गरज म्हूण पळयता, हांगा आवयची गरज पळयलो मनीस थंय बॉसाची गरज कितें पळयता, तयलीं कामां तो करता, आळ्या कामां आमी करचें म्हजें न्ही आळ्या कुमो करता म्हूण. आनी म्हज्या शेजाऱ्याचें थंय बसुल्ल्यांचें तें सगळ्याचें म्हणटात कोणें तूं कोणें केल्लें काम हें ना ताणें म्हाका हेल्प केलें देखून केलें म्हणून. तुका कंपनींत तुजें मात्र न्ही तुजे सहपाठी तूं कुमो करताय, तांकां सगळ्यांक कुमो करताय तूं. कुमो करतना कांय जाता म्हळ्यार तुजी तुजी मार्केट व्हॅल्यू चड जाता, तुजें वर्थ चड जाता कंपनींत, तूं एक घट्ट कांबो जाताय, तूं कापडूंक वचना, तूं 10 जाणांक जाय, 10 जाणांक जाय तूं. देखून तशें देखून थोडे फावटी आमी पळयता, आमी थोडे फावटी घरा येतना म्हणटात इतलो कोयर आनी इतलें कोणें करचें फादर, हें कोणें करचें म्हणून. देखून कोणें करचें एका घरांत त्या चरख्याक ते आंबे म्हळ्यार बारीक एक सगळी बरे आंबे अशे पांचवे आंबे ताका ते म्हळ्यार बारीक तांच्या घरा आसा, पूण तो रूख व्हडलो जालो कितली खोली पडटा काडचे पुता आमी एकटी कातर जे म्हणाले की आवय नाका मामा कातर नाका ज्या लावन झाडटा म्हूण. तो इंजिनियरींग करता. येवन आयल्या तक्षण जाल आनी पूर आनी तळकन जाण संजेचे आल्यो कोली पुरा करता. दुसऱ्या दिसाचे संजेर आयले क्षण धाडटा, जाल धाडचें, पेट्या पळोवचें, घर पुसचें, पुरा ताचें काम. आनी एक भाव आसा ताका एक काम आसा दुसऱ्यां खाली वयलें पुरा मळी आनी पुरा पुसचें ना. घर कितलें नितळ दवरलां, कितलें बरें गार्डन आनी बरें ते आंबे दिल्ले एक्स्ट्रा तांकां वस्तू जाल्यार आमकां इल्ले दितात आंबे घरा गेल्ल्या वेळार. बारी बरे खात्याचे आंबे, पूण बारी परमळ आनी टेस्ट ते आंबे. देखून पेल्याचो गुंड मोग, पेल्याचो गोंड मोग. पालसां 10 जाण वट्टू काम करता तो पेल्याचो मोग करूंक शिकयल्यार तांच्यो गरजो पळयता, तांकां हेल्प करता तो. तल्यांक ती कामांतलें काडिनात, पेल्या ताचें काम करून हेरांक काम करचें. देखून हें इतलें शिकयचें आमी. देखून मोगाच्या न्हू आमी हें कामाच्या जाग्यारय करता, वर्क प्लेसारय करता, वर्क प्लेसार करता लागीं ती थंय सक्सेस जावंक यंत कारण, यंत कारण. देखून तो तूं तो जाणांत बॉसाची गरज कली, हेरांची गरज कली म्हूण पळोवन वय. हॅपिनेस इन लायफ म्हळ्यार जिणेंत सूख येता केदळा मोगा तावन मात्र, मोग केल्यार मात्र जिणेंत सूख. हॅपिनेस, हॅपिनेस खंय तावन येता? हॅपिनेस, हॅपिनेस मोग केल्ल्यांत. हांवें हेरांचो मोग करचें, तांचे तावन मोग काणयचें. हेरां तावन हांव कितल्या जाणां तावन मोग आशेता, मोग आशेता. हेरांक हांवें मोग दिल्ल्या वेळार हेरांक मोग दिचे, हेरां तावन मोग आशेचे, आमी मोग काणयचे, तातूंत म्हजें हॅपिनेस, सूख, संतोश, समाधान आसा. देखून कामाचो मोग न्ही, मनशांचो मोग. आमी कामाचो मोग बसून काम कर काम कर कामाचो मोग. तें काम केल्ल्यांक पळया, तितलें काम केल्ल्यांचे मुखार कितें जाता गोता फुडार. कामाचो मोग न्ही, मनशांचो मोग. काम करच्या जाग्यार आनी हांव आसच्या जाग्यार मनशांचो मोगात हांव म्हाका सूख समाधान येता, म्हाका सूख समाधान येता. देखून पतीन पतिनीचो, पतिनीन पतीचो मोग करचे, आवय बापायनी भुरग्यांचो, भुरग्यांनी आवय बापायचो, कुटुंब आवय बापायनी कुटुंबाचो, कुटुंबान तुमचो मोग तसो करचे. सगळ्यांचो मोग केल्ल्या वेळार फॅमिलीचो, फ्रेंड्सांचो मोग केल्यार तांचो आटापून आसा, तांचो आटापून आसा आमचें सूख समाधान. बाळपणार मोग करूंक शिकयचे, मोग करूंक शिकयचे, भुरग्याचो मोग करचे, ताचे तावन आवय बापायनी मोग आशिल्ले. ल्हान मोग करूंक शिकल्यार ते बॉन्डींग जाता, बॉन्डींग जाता. व्हड जाता, प्राय जाता ते भुरगीं खंय आल्यार आवय बापायक सोण घालनात, एका कामाच्या जाणां दवरून पयशे धाडन तांकां इतलें बरें करून पळयतात की सदांय फोन करतात, मामा कशी I, डाडा कसो I म्हणून. देखून ल्हान तावन मोग दिचे भुरग्यांक, भुरग्यां तावन मोग एक्सपेक्ट करचे. भुरग्यांक मोग करना वट्टूक सोडून वचो, भुरग्यांनी मोग करच्या बरी पळयचे, भुरग्यांनी तांचो मोग करीचे, भुरग्यांक तांचो मोग करूंक शिकयचे. तांचो मोग तूं बरो आसाय, आं तुका बरें खावंक कशें आसा, आरे ताचो ताचोय मोग करचे, ताच्या जिवाचोय मोग करच्या बरी. भुरग्यांनी आमी हांवें म्हजो मोग करचे, हांवें बरें न्हेसच्या बरी, म्हाका जाय जाल्लें एक वॉच जाल्यार वॉच बांदूंक, आनी हर एकांत म्हाका कितें जाय, बरो बूक जाल्यार बरो बूक, म्हजो मोग करचे, म्हज्यो गरजोय पळयचे. हेरांच्या मोगांत, हेरांच्या गरजांत हांवें हांवें इल्लेशें तें पळयचें पडटा. देखून तांच्या दोळ्यांक पळय जाय, भुरग्यांच्या दोळ्यांक पळय जाय, आनी तांच्या दोळ्यांक पळोवन हांव तुजो मोग करता, आमी दोळ्यांक सांगाचें, उतरांनी न्ही, दोळ्यांक पळोवन, तांच्या दोळ्यांक पळोवचें. वो दीस कसो जालो आज, आयचो दीस कसो जालो म्हणून, कितले मार्क, कसली ग्रेड मेळ्ळी, कसले लायक न्ही, आयचो दीस कसो जालो म्हणून. तुका मोगाचें न्हू, तुका आज सकट लायक जालें म्हूण चिंता म्हणाचें, तशें तशें. देखून मोगाचें, देखून त्या चेडवान म्हळें, म्हळ्यार तुका काले लायक जालें म्हळ्यार लंच म्हाका तें हें आमलेट लायक जालें म्हळ्यार म्हळ्यार रागान. देखून आमी त्या दिसाच्या बदलाक आयचो दीस कितो आज तुका कसो जालो तुका तशें तें सांगाचें. व्हडलीं नावाडदीक इस्कोलां आनी अमेरिकाचें, ऑस्ट्रेलियाचें नावाडदीक कॉलेज्यो, नावाडदीक कोर्स, नावाडदीक हें पुरा फियो तो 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 आनी थोडीच ल्हान कॅरियर, सगळ्यांनी डॉक्टर, सगळ्यांनी इंजिनियर जाल्यार बरी तुवें जायचे म्हणून तशें म्हणून चिंतल्यान ना. तातूंत मात डॉक्टर इंजिनियर जाल्यार मात सक्सेसफूल सुखी जिवन ना, सुखी जिवन ना. सुखा सुखाचें जिवन आसचें आमी आमचो मोग करून हेरांचो मोग केल्ल्या वेळार, देवाचो आमचो आनी हेरांचो मोग केल्ल्या वेळार, देवाचो मोग केल्ल्या वेळार तातूंत देव वय. देखून आमी ते एक आमच्या मतीन दवरचें. देखून थोड्या संस्थांनी शिकल्यार त्या इस्कॉलांत, ह्या इस्कॉलांत, थंय त्या कॉलेजींत, ह्या कॉलेजींत शिकल्यार मात्र म्हजें भुरगें सक्सेसफूल जाता म्हणल्यार आमी सोण सोडिचे, आमी सोडिचे. आनी दोळ्यांत रगत नातली चॅकलिस्ट, दोळ्यांत रगत नातली वय दळडीर म्हणयेत चॅकलिस्ट आमी करून वचो, ओले स्कोर काडचे, अशें करचें तशें करचें म्हणल्यार ती एक ती चॅकलिस्ट आमच्या कुटुंबांत, आमच्या भुरग्यांत आमी घालून वचो. तुमचीं भुरगीं हायली सक्सेसफूल जातात पळय, चॅकलिस्ट हाडून दोळ्या मुखार हाडिनाकात. वय बाळपणार ती चॅकलिस्ट न्ही, चॅकलिस्ट बाळपणार आमी जिये जय चॅकलिस्ट नासतना आवाज म्हज्या आवय बापायंक अर्गान दिता, वगलाप दिता, वगलाप दिता. चॅकलिस्ट म्हजें थंय घालना, म्हजेर दबाव घालनातल्या खातीर, चॅकलिस्ट घालनातल्या खातीर तांकां हांव अर्गां दिता, हांव तांकां मरा पर्यंत आभारी जावन आसा, आभारी जावन आसा. तशें ना. आनी हर एक दीस म्हज्या आवय बापायंक निच्च्या पयलीं हांव मागणें करून सत्संग विशय दी तांकां म्हूण मागोवन न्हिदता हांव. कित्याक म्हळ्यार तितलें बरें केलां. हर एक दिसा म्हणनासल्यार हांव तांच्या ऋणार पडटा म्हणलें म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार ती चॅकलिस्ट तांणी घालनासतना म्हजें जिवीत सक्सेसफूल केल्ल्या खातीर. वय नंतर तांणी चॅकलिस्ट घालनासतना, दबाव घालनासतना, चॅकलिस्ट नासतना तांणी खाल्लें व्हड जातना कुशेन कुशेन आशेन त्या संस्थ्याक वचाचें, शिकच्या संस्थ्याक, कॉलेजींक स्कुलाक कुशेन आनी आशेन वचाचें, कुशेन थंय वचाचें बरें. आनी थंय गेल्ल्या उपरांत थंय तांणी वाडाचें वाडाचें सक्सेसफूल जायचें. थंय वचून थंय वचून फेलियर जायनातल्या बरी पळयचें, थंय वचून सक्सेसफूल जावच्या बरी तांणी आशेन थंय वचाचें, थंय वचून सक्सेस कल्या क्षेत्र काणी आयल्यार तांणी सक्सेसफूल आनी आशेन वचाचें. थंय तांकां तांक आसून तांणी वाडाचय, ती तांक आसाचें, तांक आसल्यार मात वचाचें, तांक नासल्या कडेन वचून वचो. म्हाका आतां माडार सोडोवंक जायना, म्हजेर दबाव गेल्यार हांव माडार सोडोवंक जाता गे म्हाका. तशें ती चॅकलिस्ट म्हळ्यार तशें. देखून तांणी वाडा जाय त्या संस्थेक वता इस्काला वचाचें, ती वाडाचें आनी फुलां जाय, थंय वाडाचें आनी फुलां जाय आनी परिणाम आनी फळादीक जाय जे वाडाचें. भुरग्यांक ट्रीट करिना हे एका रुखा बरी आमी उडयल पळय रुखा बरी ट्रीट करून जो तांकां ड्रेस करून आनी प्रा करून म्हाका असोच जाय म्हजो पुतू यंत शिकायचें म्हणून तांचे रुपीत जीव देदेस्पर करून जो आडवो भुरगो पळय तरणाटो 20 आनी 4 वर्सांचो ऑस्ट्रेलिया फाटी आयला, काम ना, सक्सेसफूल जावना. आतां हांगा येवन कोर्स करता, हो कोर्स करून आनी हांगा ताका काम सोदता म्हणटा. इतलो गल्लो पयसो ताचे जिणेची ओत्ताड ताणें बगयलें, पिडेस्त जाला आतां तो पिडेस्त. आमच्या गार्डनांत आल्या भुरगीं गार्डनांतल्या रुखा बरी न्ही हय तशें केलें जाल्यार ड्रेस केलें जाल्यार तीं काट फुलां दितात. हांवें मुस्तोना भुरग्यांक पळय बरें ड्रेस करून बरें म्हळ्यार ओले खातन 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 एका हस्ती भुरगीं एका जिरापे बरी पळय गार्डनांत रूख खातन पळय तो रूख फुलोवन कितलीं फुलां येतालीं पांट्या पुरा खातन हस्ती बरी केलां ताका, जिरापे बरी केलां, गोड्या बरी केलां, उंदरा बरी केलां आनी व्हडलो व्हडलो उंदीर रावल्या बरी बातकोळी बरी आनी बरें केलां तांकां. वय तशें आमच्या भुरग्यांक आमी तें नाका हें नाका येन 30 काल 33 काल अशें करचें तें करचें होमवर्क करचें स्कोर करचें ग्रेड काडचें म्हूण केल्यार आमकां जाय जाल्यार बरी केल्यार ती ह्या रुखा बरी ह्या रुखा बरी शेप दिल्या रुपीत केल्या रुखा बरी जातात. आनी तें तशें केलें जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत काल फुलां दिता, तीं काट फुलां दिता नापारी हेंगे हांवें आशिल्लें म्हूण तुमी दूख घालतात मागीर. आनी ह्या भुरग्याचें जिवीत जालां म्हळ्यार काट फुलां ताचें तावन आयिल्ल्या बरी दिसता तुमकां. काट फुलां सोबीत फुलां त्या झाडां तावन येनात देखून काट फुलां जातात. जात नातलो हेंगे हांवें आशिल्लें येयलें हो कोलो जाला जात नातलें फूल कात परमळ नातलें फूल काट फूल जात खंयची खंयच्या जातीचो गुलोब कळना म्हाका. तशें आमची जिणी भुरग्यांची जिणी करूं नजो आमी. वय देखून selective college selective seat selective कॉलेजीन मात सीट मेळाचे ओले स्कोर काडटा आनी वचाचे हेर भुरग्यां तावन हेर भुरग्यां भुरगीं कॉम्पिट करूं वचना न्ही. आमी हेरान तावन शिकायचे, हेरान तावन शिकायचे. हांव खंयच्या भुरग्याक यंत काणें तें काणें म्हूण सांगना, हेरां भुरग्यां तावन थोडे भुरगे कोणी हांव बापाय चॅकलिस्ट करनात आज हायली सक्सेसफूल जाल्यात. तशें देखून कन्नड मिडियमान शिकिल्ले आज थोडे IAS officers आनी पुरा स्पीच दितात युट्यूबार आसात पळया. वय PUCंत स्टार जाल्ले आहात आमच्या इस्कॉलांत आनी IAS officer जाल्ले, पोलीस ऑफिसर जाल्ले, व्हडले व्हडले मनीस डॉक्टर जाल्ले कन्नड मिडियमान शिकोवन आनी पुरा आयिल्ले आसात. थोडे ल्हान इस्कॉलांनी शिकिल्ले चॅकलिस्ट नासतना स्वखुशेन आवय बापायन उमेद दिवन तांकां तांची तांक आसा म्हणून वडिलां तावन जाय भुरग्यांक, वडिलांची जबाबदारी, वडिलां तावन भुरग्यांक कालें जाय. आज भुरग्यांक जाय नरिशींग एनवायरमेंट. नरिशींग एनवायरमेंट म्हळ्यार पोशीत करचें वातावरण, तांकां पोशीत करचें ना वाडावाड दिवचें वातावरण करचें. भुरग्यांनी वाडाचें वातावरण घरांत भुरग्यांक वाडटात की ह्या बावल्यांत की करपल्यांत की प्रेशरात की तीं आंकांतान भरल्यांत की बियान भरल्यांत की ह्या संतोशान म्हजीं भुरगीं घरांत वाडटेतात. कुटुंबांत पुरुश येतना भुरगीं भुरगीं भियान कंगाल जाल्यांत की हें कंगालाचें वातावरण की म्हजें घर ह्या भुरग्यांक वाडोवचें सोबीत वातावरण हें पोशीत करचें. म्हज्या कुटुंबांत आमची आमची म्हजें एटिट्यूड म्हजे म्हजी मनोभाव असो जायचे की भुरग्यांनी संतोशान वाडच्या बरी प्रेशर नासतना वाडच्या बरी तशें जायचें. दुसरें कांय म्हळ्यार वडिलांनी करचें जाल्यार मुख्य म्हळ्यार तांकां बळादीक करचें, बळादीक करचो आदार दिवचो तुवें भुरग्यांक बळादीक करचें. खंयच्या एरियांत आपल्या बळादीक करचें, वीक करूं नजो तांकां बेश्टोण गेल्या लक्षान ती अस्कत जाली अस्कत करूं नजो, बळादीक करचें तुवें तांकां बदल्या बरी तो उमेद दिवचे. भुरग्यांक लेखातान कश्ट जालो जाल्यार इंग्लिशान तो चलता इंग्लिशाचें तत्व दिवन इंग्लिशान तांणी शिकच्या बरी करून कितली इंग्लीश टिचरान जाय गल्फान आनी भायर आनी पुरा इंग्लीश शिकिल्ले आसतना फ्रंट ऑफिस मॅनेजर्स जायचे, मॅनेजर जावंक आनी पुरा इंग्लीश सोशल आनी पुरा तशें. देखून देखून घरा इल्लेशें तांकां घरचे ल्हान ल्हान कामां तांच्यांनी करचें. ल्हान टावन ल्हान टावन सॉक्स तांणी घालीचे, बॅगान बूक घालीचे, टायमार उठायचे. तुमी उठोवन वचो भुरग्यांक, उठच्या मेन भुरग्यांक तांच्यान उठच्या बरी तुमी पळय उठोवन जो उठोवन जो LKG तावन त्या भुरग्यान उठच्या बरी करीचे, त्या टायमार न्हिदायचे, त्या टायमार उठच्या बरी केल्यार तुमी ग्रेट, ती भुरगीं ग्रेट सक्सेसफूल जाता. मागीर मोग करीचे, तांचो मोग करी आनी त्या भुरग्यांक शिकयचे, तांचो मोग करूंक आनी हेरांचो मोग करूंक, आवय बापायचो मोग आनी सकडांचो मोग करून शिकयचे. देखून कॉलेज कोर्स कॅरियर तांकां सोडून दिजे, तांकां तुमी करा, तुमची कॉलेज तुमी सिलेक्ट करा. मुखार काल्यान जाताय, मॅनेजर जाताय की कॅरियर खंय खंय काम करताय तूं, तें पुरो तुका सोडुलें, तुका सोडुलें म्हणजे कोलो कोर्स काणें तें तुका जाय जालो काणें. वय म्हजें म्हजें आमचें काम कर्तव्य कालें म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्लें तांणी करचें न्ही. म्हाका कितें जाय, ताणें इंजिनियर तूं जायचे, एरोनॉटीक तूं जायचे आनी तशेंच जायचे, तें म्हजें आमी म्हजें काम न्ही, तें बगर देवान तांकां दिल्लें प्लॅन आसा, देवान कितें मांडावळ जालां तें रुपीत करूंक देवाच्या तांकीन तें रुपीत करूंक तांकां सोडिचें. आनी भुरगीं तांच्या तांची तांची महिमा आमी पळोवंक आशिल्ली, भुरग्यांची महिमा, ग्लोरियस फ्युचर, ग्लोरियस लायफ, महिमे बरीत जिवन भुरग्यांचें बाय रुपीत करूंक तांकां आमी सक्सेसफूल जावंक आमी आदार दिवचे. जेजू म्हणटा तुका ते तशें म्हणटात, ते अशें म्हणटात, लोक थोडो म्हणटा एलिजा म्हणटा, थोडो म्हणटा जुआं बाप्तिस्म लायलो, ते तांणी न्ही, तुमी कितें म्हणटात म्हाका आळे तांचेर. देखून भुरग्यांनी तांकां तीं कितें म्हणटात, तीं कितें म्हणटात, कालें जावं म्हणटात, जेजू पळय तांकां रुपीत करता. तुमी तांकां खावंक दिया, तांकां खंयचें आंगडी मेळना हॉटेलान, तुमचे खालें आसा दिया, हळ्या आमचें वत्तू आमचेर आसाचें. देखून जेजून आमकां शिकयलां आमचेर वत्तू दिवंक, आतां वत्तू दिवंक. देखून आमचें भुरग्यांचें जिवीत आमी रुपीत करया, मुखार तीं सोबीत फुलां दिवचीं, सोबीत फुलां दिवचीं, बरीं बरीं वाडावळ दिवची, सोबीत गुलोब जावन ती वाडोवन दी, सक्सेसफूल जिणी दिवचें, तें आमी जावं सेल्फ एफिकेसीचेर वत्तू दिवन आमी भुरग्यांक शिकया. दिव्यवाणी.